सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक आयचे मिसाचे भेटेन आयच्या मिसाची भेटीची मांडावळ करता आमची वेदी सेवकां आयज वेदी सेवकांक भेटयल्लो आयतार आमच्या गोंयच्या दोन महादोन प्रांतांत आमच्या फिरगोजीच्या सगळ्या वेदी सेवकां पासत देवाक आर्गां दिवया देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटींत आमी केरीत भाशेन मागुया आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात एल्ड्रिच फेर्नांडीस मारिया डॉली सांतियागो दिविना वालिस देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत आमी मागुया आयज सायबिणीची भेट ह्या गोराब्यांनी जाता दाबोली पियेदाद गामा देवसा पिकेन मिनीन फेर्नांडीस आसोई दोंगरी मारिया पावलूस आल्त दाबोली रिता लुईस फेर्नांडीस ह्या गोराब्यांचेर सायबीण मांयचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया आयज आमच्या भारतांत बकरून आमचे हिंदू भाव भयणां दिवाळीची परब मनयतात तांचे पासत मागुया देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी तांच्या जिवितान आनी आमच्या आख्या भारत देशाक उजवाड फावो जावंक आनी सगळ्या वायटाचेर जैत व्हरूंक काडोकाच्या कोरन्याचेर जैत व्हरूंक आमकां सगल्यांक पोरजेक तशेंच आमच्या सगळे तरेच्या वडिलांक देवाची कृपा आनी बोळ आमी आयच्या मिसाचे भेटेन मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भावा भयणीनो आयज सद्या कालाचो 32वो आयतार आनी आयचो दीस महादोम प्रांतीक वेदी सेवकांक भेटयलेलो आयतार आयच्या सेवा धर्माचो विशय आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो देव वेदी सेवकांक आनी आमकां सगल्यांक वेल दिता त्या वेला भितर सगळी तयारी करून न्हवऱ्याची म्हणजे जेजूची वाट पळोवन रावंक आमकां विचली हो वेळ सोंपले उपरांत कसलीय तयारी करूनय फायदो ना म्हूण ह्या आमच्या आयच्या सेवा धर्माक तो आमकां दाखोवन दिता तर दिल्ल्या वेलाचो फायदो काडून सोम्या सांगाता सर्कीच्या राजेन भितर सरूंक केरीत भाशेन सगळीं वेदी सेवकांक आनी आमचे फिरगोजीन सेवा करतल्यांक आमच्या वेदी सेवकांक देवाचे कृपेन आनी भावार्थान ती तीर ओकोण जावन जेजूच्या मोगान वाडूंक तांच्या आनी आमा समस्ता पासत ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान देवाची जागृताय आनी शाणेपणां आशेवया भाव भयणीनो जायतीं जाणां आमी ल्हान आसतना वेदी सेवकां आसलीं आतां आमी व्हडलीं जाल्या आयज आमचीं भुरगीं वेदी सेवकां आनी वेदीक सेवकांक कशीं आमी वेदीची सेवा करता आसतना हो क्रिस्ताचो उजवाड सगल्यांक दिता तरी आसतना जायते पावटी आमी चुकल्या जाल्यार असल्या सगळ्या आमच्या चुकीचें हे प्राचिताचे रितीन देवा लागीं भोगसणें मागुया जानवाय सोम्या जेजू तुजे जानवायेन जिवूंक तूं आमकां आपयताय पूण तुज्या जानवायेचो मोग करच्या सुवातेर आमी पिशायपणान बोरल्यान आनी पिसाट जाल्यां आमकां बोगोस सोम्या काकुतकर बुजवण क्रिस्ता जेजू तूं आमकां बुजवण फावो कोताय भावाच्या जिविता आपयताय पूण आमी तुका बुजवण नाकारल्या आनी दुसऱ्याकूय बुजवण दिली ना अशें आमी आमच्या भावार्थी जिवितान बुजवण दिवंक चुकला आमकां बोगोस क्रिस्ता काकुतकर वेळ सोम्या जेजू वेदीची सेवा करूंक तूं आमकां सगल्यांक वेळ दिता पूण ह्या वेळाचो फायदो काडूंक आमी फाटीं सरल्या आनी वेळाचो दुरुपयोग करूंक
वेदी सेवकांक आमचो आदार पाटोवंक ना. आमकां बगो सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकर. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. Oiman deva, utsorgi ani shanti, tacha istan sonsari, sorvespora deva, sorgincha raya, sorpodvedar deva, deva bapa, ami tuka namaskar kurta, ami tuka din vasta, tuja Papaso, ami tuka maganda. Oy mandeva, utsorgi ani shanti, tacha istan sonsari. Somia Jesu Christa, Baba cha ekrat Buddha, somia deva, devaci shigi, tu sonsarache, apkatar, amchi kaku, kakuto. Tu bapacha usmiak poslaj, amche magni, aj kunge, deva, utsorgi ani shanti, tacha istan sonsari. Baba pace moi mici Jesucrista, ekos tu povit, ekos tu Isus, ekos tu urmeistor. Deva, utsorgi ani shanti, tacha istan sonsari. प्रार्थुया. सुर पदवीदार देवा आमच्या कोनवाळ्या बापा, आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें ओतम्यांक आनी कुडीक कसलीच आडकोड नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. जाणवाय पोरजोडीत तिचो पोरजोड उणो जायना. तिचो मोग कोत्तात तीं तिका रोकडींच सोदून काडटात आनी सोदतोल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतोल्यांक आपणाची ओळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सरता. भोव सकाळी तावन तिका सोदतोल्यांक कसलीच आडकोळ सांपडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिचेर चीत दवरूंक सोपून जाणवाय. तिचे पासत जागरण करून रावता तो रोकडोच हुस्का मेकळो जातलो. आपणाक मानवतात तसल्यांक सोदूंक ती आपुणूच सोगल्याक भोंवता आनी तांचे वाटेरूच मोयपासान तांकां दिश्टी पडटा आनी तांच्या सोगल्या चिंतनांनी ती तांकां भेटता. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. पोतून म्हणुया. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. सुकी भूंय उदकाक रावता, तेच पोळी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुक ओतरेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेता. जबाब.
देवा म्हज्या देवा म्हजो ओतमो तुका तानेला. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक भोगूं. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजें ओठ तुजी तोखणाय करतली निरोंतरी. दिसान दीस तुका दिनवासता हात जोडटा तुज्या नांवाक. जाबाब देवा म्हज्या देवा म्हजो ओतमो तुका तानेला. पोट भोर जेल्ले पोरी म्हजो ओतमो दादोशी. म्हजें ओठ मुरगोडटले तुजें किर्तन गायतले आनी पाड पडले बोगोर तुजें उगडास करीत आसा. सोगली रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरलोलें दिसता. जाबाब देवा म्हज्या देवा म्हजो ओतमो तुका तानेला. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकोट्याचे सावळेन कुशालकायेन मुरगोडटा. हो पळे म्हजो ओतमो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जाबाब देवा म्हज्या देवा म्हजो ओतमो तुका तानेला. भाग्यवन पावलून तेसोलानिकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, बरवांचो नासलोल्या येरा मनशां पोरी तुमी कोणती बोरीत जायना जावंक मोरनाची न्हिदल्यांत तांचे विशीं सोत तें तुमी जाणो जाली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच पोरी जेजूचेर बावर दवरून मेल्यांत तांकां देव ताचे बराबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकवणेंतलें आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवीं उरतलीं. ती मेल्यांत तांचे आदीं वेचिना. तर हुकूम परगटलोल्या महादेवदूताचो ताळो गाजतलो आनी देवाचो कोर्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गावेलो आमकां तेन्ना पोरयान जिवीं उरतल्यांक क्रिस्ताक अंतराळार मेलचे खातीर तांचे बराबर कुपांचेर उखलून व्हरतलो. म्हणटच आमी सदांकाल सोम्या बराबर आसतल्यो. देखून हीं उतरां मनान दवरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचे उतरें. उद्गार. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळोत. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलोल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गीचें राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो.
5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्यां बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो झेमेवंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मदयानीर बोबाट आयकूंक आयलो, पळयात न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हळें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां फावो अशें तेल ना जायत. विकतल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल घेवन विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वसऱ्यान भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घडी तुमी नोकळो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. तुझ्या भाव भयणीनो, आयज मिसाचे सुरवातेक आमची वेदी सेवकां, आमची भुरगीं आपल्या हातान दिवल्यो घेवन मिसान भितर चलून आयल्यात आनी दिमी मारून तांणी ह्यो दिवल्यो आल्तारा मुखार दवरल्यात. वेदी सेवकां ती उगडास करात. तुमी केन्ना तरी वेदी सेवकां आसलीं, वर यू एवर ऑल्टर सर्वर्स, ऑल्टर बॉय, ऑल्टर गर्ल, तुमी केन्ना जाल्लीं, उगडास करात. थोडे जाण आपल्या भुरगेपणाचो उगडास करून आमरकेच हांसतात. थोडे जाणांक कडेन आयज हो हांसो आपल्या तोंडार हाडूंक मेळो ना, कित्याक हो प्रश्न तांकां लागना, कित्याक ते वेदी सेवक जावंक ना. आनी वेदी सेवक जावंक ना कित्याक बडे त्या काळार आवय बापायन मातशें एक पुश दिवपाक जाय आसली, ती घडये दिवंक ना, धाडूंक ना. थोडे जाण जे आतां हांसता तांकां मार बीन पडलेलो आसतलो वचना जाल्यार, मिटिंगेक वचना जाल्यार, वो इगोर्जेन वेदीची सेवा करूंक वचना जाल्यार थोडे फावटी थोडे जाणांक मारूय पडलेलो आहा आनी बेगीन बेगीन मागीर ते आयिल्ले आसात. आयज त्यो यादी करून आमकां तोंडार हांसो येता, बरें दिसता, उगडास येता. आयज भाव भयणीनो, आमचे हिंदू भाव भयणां दिवाळी मनयतात. कालच्या दिसा कोणाक लासलो? कालच्या दिसाक नरकासुराक लासलो. वायट आसा तें काबार करून, वायट आसा तें लासून उडोवन नवो उजवाड, वायटाचेर जैत मेळोवन नवो उजवाड आमच्या जिवितान घेवपाची ही एक परब. आयज आमच्या वेदी सेवकांनी ह्यो दिवल्यो हाडून आल्तारा मुखार दवरल्यात तेन्ना ह्या दिवल्यांचो उजवाड एके भाशेन देवाच्या म्हऱ्यान दवरला. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां तें दिवल्यांचेंच. ह्यो दिवल्यो ह्यो आंकवारी घेवन आयिल्ल्यो आनी ह्यो आंकवारी कित्याक आयिल्ल्यो? कित्याक लग्नाच्या उत्सवाक तयार जावन आयिल्ल्यो. भाव भयणीनो, लग्नाची तयारी वो लग्नाची समरमणी एक एका गांवान एक एक भाशेन जाता. एक एक तरेचो लोक आपआपले भाशेन हो लग्नाचो उत्सव मनयतात. त्या काळार जुदेवांचे चाली प्रमाणे ही समरमणी जेन्ना जाताली तेन्ना न्हवरो व्हंकलेगेर वेतालो, ताच्या आवय बापाय लागीं उलयतालो. थोडे फावटी उलोवप रोखडेंच सोंपतालें, थोडे फावटी तें उलोवप जायतें लांब वेतालें. आनी हें उलोवप सोंपल्या उपरांत व्हंकलेक घेवन न्हवरो आपल्या घरा येतालो आनी ती आयल्या उपरांत हें खंय सेलेब्रेशन, ही समरमणी सुरू जाताली. आनी ही समरमणी एक दिसाची न्हू, आख्खें सुमानभर ही समरमणी चलताली. हनीमून करपाक व्हंकल आनी न्हवरो
टिकेटी काडून आनी खंय पयस वचून आसलो, जे भाशेन आयच्या काळार आमची व्हंकल न्हवरो लग्न जाल्या उपरांत बरी फ्लायट टिकेट काडून हॉटेल्स बुकींग करून वा आनीक एक बरीशी ट्रीप ऑर्गनायज करून हनीमून करतात. ते भाशेन व्हंकल न्हवरो पयस वचून आसली, पूण आपल्याच ह्या घरान, न्हवऱ्याच्या घरान तांचें हनीमून जातालें. आनी असल्या वेळार ही पर्जा जी आसा ती तांचे बराबर खुशाल जाताली. देखून हें सेलेब्रेशन लोक तांचे बरोबर आसा हे समोरमणेन ती खुशालकाय भोगतात आख्या सुमानभर. देखून हे तयारेन जायते तरेच्यो रिती आसात, जायते तरेच्यो वस्तू. तातूंतली एक म्हणल्यार ह्यो आंकवारी ज्यो आपल्या हातान दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक आनी न्हवऱ्या बराबर जो लोक येता, वो न्हवऱ्याचे व्हंकलेक आनी ताचे बराबर जो लोक येता, तांकां सगल्यांक हे समोरमणीक येवकार दिवंक रावतालीं. आनी तांकां येवकार दिल्या उपरांत तांचे बराबर आपुणूय हे समोरमणीन भाग घेताले. आयज हे शुभ वर्तमानान जे आमी आयकलां, जायते फावटी धा आंकवारीची वपार आमी आयकल्या. भाव भयणीनो, तांकां ही समोरमणी चुकली. कोणाक? जी 5 जाण पिसाट आसलेलीं तांकां. आनी पिसाट आनी शाणी म्हणटा तातूंतूय आमी आयकलां कित्याक शाणी कित्याक पिसाट ती. पूण पिसाट म्हणटा ती तांकां चुकलें. तें कितें चुकलें? फकत एक दिसाची समोरमणी न्हू, पूण हें आख्खें सुमान तांकां चुकलें. कित्याक तांकां जबाब मेळ्ळो, हांव तुमकां वळखोच ना. आनी वळखना कित्याक म्हणलें? कित्याक जे वेळार ताका येवकार दिवंक, न्हवऱ्याक येवकार दिवंक त्यो आसूंक जाय आसल्यो, आपल्या हातान दिवल्यो घेवन, त्या वेळार त्यो आसूंक ना. आनी त्यो थंयसरल्यो ना जावपाकूय कारण आसा, तेंय आमी आयकलां. त्योय बीन येयल्ल्यो ही तयारी करपाक, न्हवऱ्याक येवकार दिवपाक, पूण तेंचें तेल सोंपलें. दिवल्यो घेवन आयलोलीं, पूण दिवल्यान फावो तितलें तेल नासलोलें. आनी देखूनच पवित्र पुस्तक तांकां पिसाट म्हणटा. फकत तेल हाडूंक ना आनी तयारी करूंक ना, देखून ती पिसाट. आनी जी शाणी आसात तांकां शाणी म्हणटा कित्याक तांणी तयारी केल्या. आनीक सुबेज तेल आमकां लागत. आमचे परंपरे प्रमाणे आनी आमचे रिती रिवाजां प्रमाणे वेळ जावपाक शकता. जें कितें जावपाचें आसा तें आदीं फुडें ती जाणां जावन घेवन, ही जाणवाय घेवन तांणी ही तयारी केली. देखून त्यो शाण्यो. भाव भयणीनो, आयज हें शाणेपण कोणाक? किरीत भाशेन आयज वेदी सेवकांचो दीस आमी मनयता आसतना आमची सगळीं वेदी सेवकां शाणी जाल्लीं आमकां जाय. आनी ह्या शाणेपणान तांणी देवाची सेवा वेदीशी केल्ली जाय. देखून तांकां हो सोयेग मेळ्ळा आनी तांणी हो सोयेग घेतला. आमचे फिरगोजेन जायतीं भुरगीं आसात, पूण सगळीं ऑल्टसवज न्हू. आमचे फिरगोजेन जायतीं आवय बापूय आसात, पूण सगल्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक वेदी सेवकां जावंक धाडूंक ना. जाल्यार ही देवीक जाणवाय घेवपाक ह्या आल्ताराशी येवन ह्या आल्ताराची सेवा करता आसतना हाची तयारी आसा. बेस्तो उठलो सुटलो आनी ड्रेस घायलो आनी सेवा करपाक येयलो अशें न्हू. दर शेनवाराक तांची तयारी जाता. तांकां शिकोवणूय मेळटा वेदीचे सेवेची, प्रॅक्टीसूय जाता. भाव भयणीनो, हें सगलें करता आसतना हे बरे गूण जे आसात ते आमच्या ह्या वेदी सेवकांक दिवपाचो प्रयत्न आमचे एनिमेटर्स करतात. आमचे फिरगोजेन 2 जाण ऑल्टसवज एनिमेटर्स आसात, जेरिको आनी स्टेफनी. एकलो हिंगासर मिटींग घेता जाल्यार दुसरें दाबोली मिटींग घेता. आनी सुमानाक म्हयन्याक एक पावटी सगळीं वेदी सेवकां दाबोलीचीं आनी आमची चिखलेचीं बाराबर मेळून ही जमात करता. हें करता आसतना एकामेका बरोबर चलपाक भोंवपाक, एकामेका बरोबर वेगवेगळ्यो वस्तू शिकपाक आनी खेरीत भाशेन वेदीची सेवा करपाक आनी वेदीचेर येतल्या क्रिस्ताक आपलो राय, आपलो इश्ट म्हूण मानून घेवपाक ही आकारणी तांची जाता. ही जाणवाय जाचे विशीं हाच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, ही जाणवाय भाव भयणीनो सगल्यांक दवरलेली आसा. जशी ह्या जाणवायेच्या पुस्तकान हे जाणवायेचें वर्णन केलां ती सगल्यांक मेळटा. सगल्यांक मेळटा म्हणल्यार सगल्यांक, पिसो जावं, शाणो जावं, गिरेस्त जावं, गरीब जावं, ल्हान जावं, व्हड जावं, दादलो जावं, बायल जावं, चेडो जावं, चेडूं जावं, कोणूय तूं जावं, जो कोण हे जाणवायेक सोदता ताका ती जाणवाय मेळटा. ही जाणवाय पयस ना, जाणवाय लागीं आसा.
आनी लागींच आसा म्हणटो जो कोण लागीं रावता ताका ती मेळटा. जाणवाय आमचे कडली पयस केन्नाच वचना, पूण आमी जायते फावटी हे जाणवाये कडली पयस वेता आनी देखून आमी मागीर पिसाट जाता, आमचें शाणेपण काबार जाता. जाणवाय भावा भयणीनो आपुणूच खूद साक्रिफीस करता हेंय आमी आयकलां. आमचे पासत मनशां पासत तो साक्रिफीस जाल्यार जो कोणी जाणवाय घेता तोच खूद मनीस आपूण साक्रिफीस करपा सारको जावपाक जाय. आनी हे साक्रिफीस घडये व्हडले न्हू, ल्हान ल्हान साक्रिफीस. सादें आमच्या वेदी सेवकांकूच जेन्ना सोनवाराक तांणी हे जमातीक येवपाक जाय, आयताराक बेगीन येवपाक जाय, तयारी करपाक जाय, साक्रिफीस लागता थिंगा. उरलेलीं भुरगीं सुसेगाद आसात, उरलेलीं भुरगीं घरा रावन शिकतात वा आपणाचे मोबायल घेवन खेळटात, वेगवेगळ्यो वस्तू करतात. त्या वेळार तेन्ना साक्रिफीस करून ह्या वेदी सेवकांनी आपणे हे जमातीक हाजीर जावपाक जाय, प्रॅक्टीस करपाक जाय. साक्रिफीस लागता. भुरग्यांक जे भाशेन साक्रिफीस लागता ते भाशेन आमकांय जण एकल्याक जो कोण जाणवाय घेवंक सोदता जिवितान साक्रिफीस लागता. जायते फावटी आमकां थोड्यो वस्तू करूंक नाका, भोव करून इगोर्जेचे वाटेन पवित्र सभेचे वाटेन आमची जबाबदारी आसा ती पाडपाक आमी फाटीं सरता. निबां आसात आमचे लागीं वेगवेगळे तरेची, जाल्यार ही निबां कुशीन काडून देवाची सेवा, पवित्र सभेची सेवा करूंक मुखार सरतलो जाल्यार साक्रिफीस जाय. न्हयच फकत इगोर्जेन, जायते फावटी आमच्या घरांत आनी आमच्या समाजान हे साक्रिफीस आमकां लागतात. आमकां करपाक नाका पूण गरज आसा करपाक. हांव न्हय आनीक कोण करतलो अशें म्हणून रावलो जाल्यार जायना, पूण जी गरज आसा करपाक ती करूंक तूं मुखार सरता तेन्ना साक्रिफीस लागता. तर जाणवाय भाव भयणीनो आमकां मेळ्ळ्या, जांकां जाणवाय मेळ्ळ्या ती साक्रिफीस करूंक तयार आसात, आपली झेम पिड्ड्यार करपाक तयार आसात, इल्लेशें सुबेज घेवन तयारी करपाक तयार आसात. जे भाशेन ही 5 शाण्या आंकवारींनी आयदनां घेतलीं, न्हयच फकत दिवल्यो, जाल्यार आयज आमच्यो जण एकल्याच्यो दिवल्यो खंय आसात गाय, पेट्टात काय पालवतात. पयले सुवातेर आमच्या भावार्थाची दिवली, आमचो भावार्थ अखंड काय आमचो भावार्थ हाल्ला दोल्ला. भोव करून जेन्ना वेगवेगळ्यो वस्तू आमचे भोंवतणी जातात, भोव करून जेन्ना आमकां धुमाडो पडटा, त्रास पडटा, आमच्यो दिवल्यो आसात आजून पेटलेल्यो काय दिवल्यो पालवल्यो. आनी दिवल्यो पालवल्यात जाल्यार घडये तातूंतलें तेल उणें जालां जाल्यार उपाय कितें घेतला आमी तातूंत परतून तेल घालपाक. जायते फावटी आमी चुकता, दुबावना मनशां आमी, पूण आमची चूक जाल्या देखून आमी पयस रावलीं जाणवाये कडली काय परतून आमचो प्रयत्न करून आमी जाणवायेशी लागीं येता. आनी ही जाणवाय भाव भयणीनो दर दिसा ह्या आल्ताराचेर आमकां मेळटा. मनशाचे जाणवाये प्रमाणे घडये हें आनी कितें म्हणपाक जाता, सादो उंडो तातूंत आनी जेजू येता, सोरो आहा तितून आनी जेजू येता, खरो जिवो जेजू दर दिसाक हांगासर हाजीर जाता. हें घडये प्रश्न आमकां येवपाक शकतात. पूण जेजू खरेंच आमचे पासत मेला आनी आमचे पासत जिवन जाला हें आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यून पावलू त्या सलोनिकारांक चीट बरोवन सांगता. आनी ह्या खातीर जेजू आमचे पासत मेला आनी आमचे पासत पुनर्जीवन जाला. देखून ही समरमणी जेजूच्या मरणाची आनी पुनर्जीवनपणाची दर दिसा ह्या आल्ताराचेर जाता. आनी हातून आमचो भरवंसो आसा, आमचो होप. आमचें क्रिस्ती जिवीत जें आसा तें रडपाचें आनी पिरगोवपाचें न्हू. आमचें क्रिस्ती जिवीत आसा तें भरवशाचें. कितलेंय वायट पासून येयत जाल्यार आमी बरें येवपाचें आसा ताचेर आमची नदर मारता आनी आमची पावलां मुखार मारता. तर हें करूंक जरी तर आमकां हो भावार्थ शिकयता जाल्यार भाव भयणीनो ही व्हडांतली व्हड मिलाग्र, हें व्हडल्यांतलें व्हडलें ओत्सोरी ह्या आल्ताराचेर जाता. आनी देखूनच ह्या आल्तारा भोंवतणी जेन्ना आमची वेदीची सेवकां आसात तीं ह्या मिलाग्रीक सगळ्याहून लागीं आसात. याज्ञिकाच्या हातांतल्यान ही मिलाग्र व्हडांतली व्हड घडटा जाल्यार हे मिलाग्रीक भोव तेंकून आसात ती आमची वेदी सेवकां. एक व्हडलें भाग ह्या भुरग्यांक जेजूक चिटकून रावंक खरो जिवो दिव ह्या आल्ताराचेर येता तेन्ना हाजीर जावपाक. भाव भयणीनो आयज ही कृपा आमकां मागुया. ह्या वेदी सेवकां बरोबर आमकांय जाणवाय दी, ह्या वेदी सेवकां बरोबर आमकांय उजवाड दी. कांय कारणाक लागून आमच्यो दिवल्यो जरी तर पालवल्ल्यो आसात जाल्यार बरवंसो सोडपाक नाका.
आमी आमच्यो दिवल्यो परतून तयार करपाक आमचें जिवीत निटायेर घालपाक जाता, आमचो वेळ काडपाक जाता, आमचो सॅक्रिफीस करपाक जाता. आनी असल्या वेळार भाव भयणीनो तें काळजाचें दादूसपण आमकां जण एकल्याक भोगतलें. तर हे बेटीन ही कृपा आमकां मागून घेवया आनी त्यो 5 शाण्यो आंकवारी जे भाशेन आसल्यो तांचे भाशेन सगळ्या वेळार आमी तयार आसूं आनी न्हवऱ्या बरोबर आमी भितर सरून ताचे आख्खे खुशालकायेचे समरमणीन वांटो घेवंक आमकां कृपा मागुया. आनी सद्याक आयच्या दिसाक ही समरमणी देवाच्या उतराची आनी देवाच्या जेवणाची ह्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां विचून काडल्या आनी आमी आमची तयारी करून आयल्या. देखून देवाक आर्गां दिवया आनी ही तयारी करून आमी ह्या जेजूक घेवन ताचेच सारकी जाणवायेन बोल्लोलीं, एकामेकाच्या उस्क्यान बोल्लोलीं आनीक आमकां दिसाच्या दिसाक हे जाणवायेन भरूंक आमी त्रास वो सॅक्रिफीस करतलीं जावया. सगळीं उबी रावया. सतमंत देवा, सर्वदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या आत्म्या वरवीं गर्भ समवलो आमकां मरतां साक सोडलो मेलान ताका देवलो सामेल्यांतलो मनसा स्वर्गात सोडलो स्वर्गदूता देव बापाच्या उस्त्याक बसला तांच्यान मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या पवित्र सुबे भक्तांचो एकता आत्मांचें भोगसणी कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमीन. आमची थोडीशी मागणी आतां आमी देवा मुखार दवरुया. आंकवारी उठल्यो आनी आपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमच्या विधी सेवकांक जायतो वेळ दिवंक आनी तांच्या भावार्थाची आकारणी व्हडा जबाबदारेन करूंक तांच्या जिविताच्यो दिवल्यो पेटल्यो दवरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. देवा आयक आमचो काडो उक्तीपणान हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेक सगळीं सोंपेपणान फावो करूंक आनी वेळा प्रमाणे नीट करूंक दिवंक निटीचे आनी बुजवणेचे नमुने ते जावंक बापा लागीं मागुया. दुनियान देवा आयक आमचो काडो उक्तीपणान मारदावलो. जाणवाय तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटोली. आमी समेस्तांनी शाणेपणान जागृताय निर्माण करूंक आनी व्हडे उमेदीन सोम्याची वाट सदांच पळयत रावंक आनी सोंपेपणी फावो करता ती देव जाणवाय आमकां बापा लागीं मागुया. दुनियान देवा आयक आमचो काडो उक्तीपणान मारदावलो. मोंद्यार नीर बोबाळ आयकूंक आयलो. पळयात न्हवरो पावत येता. वेदी सेवकांनी सगळ्या वेळार देवाक कान दिवंक आनी सदांच भावार्थान वेदीची सेवा करूंक आनी तांकां देव माद्रीपणाक वो पाद्रीपणाक आपयता तेन्ना पवित्र आत्म्याच्या बोलान देवाच्या उल्याक आत्यपण दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दुनियान देवा आयक आमचो काडो उक्तीपणान मारदावलो.
खेरीत भाशेन मागुया आमी सगल्या भुरग्यां पासत जीं भुरगीं कश्टवतात बो करून गाजा हांगासर इस्रायल आनी हमास हांचे मदें झूज पेट्टा आसतना जायतीं भुरगीं रडटात, त्रासान पडलेलीं आसात, थोड्यांचो जीव गेला, थोडीं जखमी जाल्यांत, थोडीं बेघर जाल्यांत आनी थोड्यांचे आवय बापूय मरून गेले. ह्या सगल्या भुरग्यां पासत खेरीत भाशेन इल्लोसो वेळ उगी रावन आमी मागुया. भोव जाणवायेच्या बापा, जेजून आमकां सदांच तयार रावंक शिकयला, तर जेजूक आमी जागृत मेळूंक आनी बऱ्या करण्याचें तेल घेवन ताच्या राजान भितर सरूंक मागलोलें सगलें आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. C21 पेज नंबर 37 C21. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारंभ आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. संसार बोलल्या तुझ्या वैभवा. सुगानी संसार बोलल्या तुझ्या वैभवा. मुसर्गी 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 तुझा जोय जोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचोय. सर्वेस्पोराचे नावी
मुसोर्गी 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 तुका जोय जोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचे आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोट पोर गोटुया उंडो खाता आनी एकासीतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजे मरण पोर गोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुतां, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. वेळ न्हय म्हूण घडी तुमी नकळो देखून सगळ्या वेळार जागृत रावात. आमच्या हातान पेटलेल्यो दिवल्यो आमच्या बऱ्या करण्यांच्यो आनी आमच्या भावार्थाच्यो धरून आमी सगळ्या वेळार जागृत रावंक आमकां कृपा मागुया. बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतायन राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी भाव भयणीनो कुमन्यांव आतां आमी घेवंक वेता वेदी सेवकांच्या नांवानूच आनी वेदी सेवकांक आमी शिकयता तेंच तुमकां आनीक एक पावटी सांगता क्रिस्त प्रसाद आमी घेतात ताका फावो तो रेस्पेत आनी मान आनी ते रेवरन्स फावो ह्या पासत आमी कुमन्यांव घेता आसतना जिबेर घेवंक जाता वो हातार घेवंक जाता दोनूय भाशेन आमकां परवानगी दिल्ली आसा जिबेर जी कोण घेतात ताणें जीब आपली मातशें तोंड उक्तें करून बरे भाशेन भायर काडची आनी जो कोण कुमन्यांव दिता ताका सोंपें जावपाक तुमकां कुमन्यांव दिवपाक मातशें काळजी घेवची तोंड उक्तें करून जीब भायर काडची जरी तर तुमी कोण हातीन घेतात जाल्यार दाव्या हाताचेर पोंदाक उजवो हात दवरूंक जाय आनी दाव्या हाताचेर कुमन्यांव घेवन मातशें कुशीन सरून उजव्या हातान तो तोंडान घालपाक जाय वो तुजो उजवो हात वयर दवरून दोनूय बोटांच्या मोदें तुवें घेवपाक जाता पूण हें घेवप आमचें बरे भाशेन रेस्पेताचें आनी मानाचें जावं दी कुमन्यांव घेवपाक येता आसतना तुमच्या हातान लेस चावी आनी हेर वस्तू हो तुमचो मोबायल आसचो न्हू जरी तर कांय कारणाक लागून तुमच्यान तो लेस चावी आनी मोबायल आनी हेर वस्तू भायर बांकाचेर दवरूंक जायना जाल्यार बरे भाशेन तो जिबेर घेवचो हातीचेर तुमचे कोणाचे नंबर बरयल्ले आसात वा आनी कितें बरयल्लें आसत जाल्यार हातीचेर कुमन्यांव घेवचो न्हू हातीचेर कुमन्यांव घेतलो जाल्यार हात निवळ आसचे आनी निवळ हात आसत जाल्यारूच आमी तो कुमन्यांव हातीन घेवचो नाजाल्यार बरे भाशेन जीब भायर काडून आमी कुमन्यांव घेवया आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक जो आपल्या ह्या जेवणान आमच्या काळजान येता ताका फावो तो रेस्पेत मान दिवया D5 page number 49 D5 आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका आमेन Amém.
जेजूक आपल्या काळजान घेवन आतां आपली बासावणी करता. सगळीं जी आमची वेदी सेवकां आसा तांच्या नांवान आयज हे मिसाचे भेटेक हाजीर जाल्लीं आमची वेदी सेवकां ही बासावणी करतलीं. आमी तांचे बरोबर उबीं रावया सगळीं आनी आमच्या फिरगोजेंतल्या दर एका भुरग्या पासत मागुया. तांकां आमी देवाच्या हातान घालुया आनी तांची बासावणी आमी देवा मुखार चडोवया. वेदी सेवकां मिसाचे भेटीन वेदीची सेवा करून जेजूकूच आदार दितात. ह्या वेळार आमची वेदी सेवकां वेदी सेवेचें मुणयारपण आपल्या जिवितान मानून घेतात आनी खुशेन वेदीची सेवा करतली म्हूण भास दितात. मोगाला बापा, तुज्याशी मेर नाशिल्ल्या मोगान तुवें हो संवसार रचलो आनी तुजें राज संवसारांत परगटूंक तुज्या एकल्याच पुताक जेजूक धाडलोय. जेजून हो तुजो मोग आपल्या उतरां आनी कोरण्यां वरवीं सगल्या मनशाक दिलो. भुरग्या, पिडेवता, पातक्या आनी ल्हाना दुबळ्या सवे ताचो खेरीत हुस्को जालो. हे भाशेन काळोखाच्या संवसारांत जेजून मोगाचो उजो पेटयलो आनी हो उजवाड सदांकाळ जळटो सांबाळूंक आमकां आज्ञा दिली. बावतिजमा वरवीं आमी पवित्र सोबेची वांगडी जाल्यात आनी पवित्र सोबेत आमी आमचो भावार्थ वाडयताव आनी जियेताव. पवित्र मिसाची भेट जावन आसा माज आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आनी हे मिसाचे भेटेर मोगान सेवा करूं तुवें आमकां वेदी सेवूंक कशें विसून काडल्यात. पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन आनी जेजूक आमच्या काळजांनी शेवून ताच्या मोगान आमी वाडून आमच्या घरांनी, शाळांनी, खेळाचे सुवातेर, मागण्याच्या जाग्यार ताका परगटूंक आमकां तो उलो मारता. आमच्या याज्ञिकाक आनी तशेंच भावार्थ्याक आमी आमचे वेदी सेवे वरवीं पवित्र मिसाचे भेटेंत बोगतीन वांटो घेवन आदार दितल्या आनी उमेदीन आनी मोगान सेवा करतल्या म्हूण भास दिता. मोगाळ बापा, ह्या आमच्या वेदी सेवकांनी आतांच उच्चारल्या ती बासावणी स्विकार कर आनी आपल्या जिवितान पाडूंक तुजे कृपेन तांकां भर म्हूण आमी मागता. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला तें सर्गीचें बोळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसुया. आयज साद्या काळाचो 32वो आयतार आनी आमची गोंयची दिओसिसीन आमी वेदी सेवकांचो दीस मनयला. आमचे फिरगुजीन आमी मनयता. आमच्या सगल्या वेदी सेवकांक हॅपी ऑल्टर सर्विस डे आनी गॉड ब्लेस यू. व्हडलीं जावाय तुमी सगलीं आनी तुमकां खेरीत भाशेन आनी तुमच्या आवय बापायक, ह्या वेदी सेवकांच्या आवय बापायक आमचे खेरीत दिनवास. तुमी तुमचो विस्वास धरून आनी भरवसो धरून तांकां हे जमातीक आनीक ह्या वेदीचे सेवेक तांकां पाठयतात देखून तुमकां आनी तुमच्या गोरब्यांचेर भरपूर आशिर्वाद पडूं म्हूण आमी मागता. तशेंच आमचे दिनवास खेरीत भाशेन आमचे ऑल्टर सर्व एनिमेटर्स जेरिको वाज आनी स्टेफनी लुकस आपली जबाबदारी ह्या भुरग्यां सवे पाडपाक ती भार घेतात. तांचेरूय आनी तांच्या वावराचेर तांच्या शिकपाचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. गेल्ल्या आयताराचे इगोर्जेन दान जालें.
25,470 रुपया, दाबोलीं कपेलान 1,260 रुपया, सगळे मेळून 24,730 रुपया. फुडलो आयतार 33वो आयतार विश्व गरिबांचो दीस, खेरीत भाशेन सगळ्या गरिबां पासत भेटयल्लो आयतार. जाता ते भाशेन आमची सेवा गरिबां पासत दिवंक आमकां आनीक एक सोय. पयले मीस 6:30 वाजता मांडावळ करूंक सेंट ट्रिजा ऑफ कलकत्ता समुदाय देवस्वाग्रांत. दुसरे मीस 8 वाजता मांडावळ करूंक पॅरिश यूथ. तिसरे मीस 9:30 वाजता भुरग्यांचे मीस आनी त्या उपरांत दोतोन. दर बुधवारा आनी शुक्रारा सकाळीं 6:30 वाजता भोव पवित्र संस्काराची बोजवण जाता, त्या उपरांत मिसाची भेट. सोनवारा दीस सांजेर 6 वाजता इंग्लीश भाशेन इगोर्जीन मीस, आयताराचें मीस, आनी दाबोलीं कपेलान 6:30 वाजता आयताराचें मीस. भाव भयणीनो, आमचें कॉल फॉर नॉमिनेशन सगळ्या समुदायांनी आतां संपादलां. 28 समुदाय हे पावटीक आमच्या फिरगोजेंत आसात आनी सगळे कडेन आमी मीस करून तुमची नोमियारणी स्विकार केल्ली आसा. आकारणेचीं शिबिरां जीं 5 जातलीं तांचे विशीं आमी तुमकां कळयतले. एक पावटी सगळें सेट जाल्या उपरांत, रिपोर्ट तयार जाल्या उपरांत जीं कोण विचून आयल्यात तांकां आमची शाबासकी आनीक आमचे दिनवास ही नोमियारणी तुमी मानून घेतली देखून. आनी आतां हे 5 शिबिरांनी वांटो घेवन तुमची आकारणी बरे भाशेन जावंक तुमी तुमचो वेळ काडून सॅक्रिफीस करून येतल्यात देखून आदी फुडेंच तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या वावराचेर आशिर्वाद मागता. पवित्र सभा आमची चिखलेची आनिकूय फुलोवन व्हरोंक तुमच्या बुजांचेर जी जबाबदारी पडटली ती घेवंक तुमी सदांच तयार आसची म्हूण मागता. समुदायांची जमाती आयज बारावेर सेंट थॉमस समुदाय व्हडलें बाट नातालिना डिसुजा हांच्या घरांत सांजेर 5 वाजता आनी सेंट एन समुदाय माटवे पिटर मिनेजीस हांच्या घरांत 5:30 वाजता. 14वेर सेंट फ्रांसीस दे आसिसी समुदाय इग्रेजा नातालिना फेर्नांडीस हांच्या घरांत सांजेर 6:30 वाजता. 15वेर होली फॅमिली समुदाय नाकेली जुजे कायतान मिस्किता हांच्या घरांत सांजेर 7 वाजता. खेरीत मिसा ह्या सुमानान 14वेर 8 वाजता इदालिना मिस्किता म्हयन्याच्या उगडासाचे मीस. पाद्राग्नेलाची नोवेना पिलार सुरू जाल्ली आसा आनी आमचे फिरगोजेची रोमारी 14वेर वेता मीस जातलें सांजेर 4 वाजता. कोणूय जरी तर तुमची नांवां दिवपाचो आसा बसीन वचपाक जाल्यार ती बेगीनूच दिवची. त्या प्रमाणे ही बसीची मांडावळ आमी करूंक जाय. कोणूय जरी तर प्रायवेटली येवपाक सोदता जाल्यार तुमी प्रायवेटली येवंक जाता. खेरीत भाशेन पाद्राग्नेलाच्या पांयांशी आमी वेता आसतना आमकां आनीक एक सांत बेगीनूच फावो जावंक आमी मागुया. सगळ्या क्रिजमाच्या भुरग्यांच्या आवय बापायंक 11 ते 12 वाजता आयज हे ल्हानशें टॉक आनी तांची जमात जातली. सगळ्या आवय बापायनी चुकयनासतना आयज वांटो घेवचो. तशेंच फुडल्या आयताराक 19वेर आमच्या क्रिजमाच्या भुरग्यांक एक ल्हानशें रिकलेक्शन जातलें एक दिसाचें. सकाळीं 10:30 वाजता सुरू जावन सांजेर 5 वाजता सोंपतलें. सगळ्या भुरग्यांनी तयार रावचें. कोमदाद ऑफ चिकाली कळोवंक लायता एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिटींग आसतली 19वेर 10:30 वाजता पॅरीश हॉल एडजस्टंट टू द कोमदाद ऑफीस हिंगासर ती जातली. देवाचे कृपेन आनी पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे लग्न जावंक मुखार सरता फेर्नांडो झेवियर बोर्जीस तो पूत पियेदाद बोर्जीस आनी फ्रांसिस्का मानेलिना कार्दोज हांचो रावता मारगांव. लग्न जावंक सोदता जॉयसी अब्रांचीस हिचे लागीं तिदू कॉस्तान्सियो अब्रांचीस आनी क्रिस्टिना गामा हांची रावता दाबोलीं चिकाली. तांचे मदें लग्न जावंक कसली आडखड आसल्यार सांगून दिवचो कायदो लागता आनी त्या उन चड ही तरणाटीं जी नवो गोराबो घडूंक मुखार चल्ल्यान तांचे पासत मागूंक आमकां कायदो लागता. बाबडीनो आयज वेदी सेवकांचो दीस मनयता आसतना सगल्या आवय बापायंक आनी भुरग्यांक आनीक एक पावटी उलो.
ह्या भुरग्यां बरोबर मुखार सरात, तुमच्या भुरग्यांक धाडात ह्या वेदी सेवकांचे जमातींनी तांची भावार्थाची आकारणी बरे भशेन जावपाक असो एक तुमकां जावं दी आनी आल्ताराक तेंकून येवपाक आनी आल्ताराशी जेजूक भेटूंक तांकां आमी जाता ते भशेन ही संदी फावो करुया. सगळीं उबी रावया. सुर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सुर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक गीत घेवया F23 पेज नंबर 96 F23.